कितें आहा तें तुमच्या सांगतो घेतले आनी विकले परतून रिटर्न केले अशें कितें ते आमकां जे कंपनीन ताका ब्लॅक लिस्ट करपाक डायरेक्शन दिल्लें आसा तें योग्य नाशिल्लें म्हणून प्रणवान म्हाका काल मॅसेज आयली कोणाचें न्यूज आर्टिकल आयिल्लें आनी आमी स्ट्रिक्ट रावल्या आमी हांगा कोणाक स्पेर करपाक आयज कितें आहा टेंडराचेर कोण तरी सप्लाय करता बिकॉज वॉट एवर इट इज इम्पॉर्टंट टेंडर यू कॅनॉट बाय इट एनीवे सो आमी तांकां सांगलेलें आसा तेजी चवकशी कितें आहा तें योग्य तरेन कर आय थिंक प्रणव भट इज ऑन Which there is a death on the. प्रणव भट इज ऑन द जॉब ही विल सबमिट अ रिपोर्ट टू द गव्हर्नमेंट. So one more thing, Aam Aadmi Party have launched a new. I don't know to comment on. का तुमच्या गोवा मॉडेलाचे उलयता परत परत ते अरे आहेत रे ते परत परत उलयत आसता गोवा मॉडेल आहे रे गोवा मॉडेल म्हणजे तुका जेन्ना तुजी हॉस्पिटलान गेलो तुवें म्हाकाच फोन केलो न्ही हे गोवा मॉडेल चलता म्हणून तुवें फोन केलो गोवा मॉडेल चलना जाल्यार रुपेश राव फोन करपाचो नाशिल्लो. आयज तुका एक सांगता की मिडियाचे कितले हांगा भाव आहा केन्नाय म्हाका रातचे बी फोन मारता की ते आपल्याक मदत जाय मातशें प्लीज सांगा म्हणून कितें करपाक जाय तें. आनी एक सांगता आमी दुसऱ्यांचेर टिका कांयच करचो ना आमी जें कितें बरें करता तें लोकांच्या प्रजेच्या दारार बरें पावोवपाचो प्रयत्न आमी करतले पूण बाकी जें कितें उलयता आमी दुर्लक्ष करता कारण ज्या लोकांक जर यश येतलें आशिल्लें तर लोक तांकां दवरपाचें सत्तेन त्या लोकांनी सत्ते म्हणजे भायर काडले आमी कित्याक उलोवपाचें आमी ऑपोजिशनाचेर उलोवपाक ना म्हाज्या तोंडा कडल्यान तरी केन्ना शब्द येवचो ना बाबा सगळें कोणाचें कितें आसूं गोंया राज्यांत आमी इनोवेटीव स्टेप्स आमी घेता आनी योग्य स्टेप्स आमी करतले हांव बरेंच सांगलें चॅलेंजींग आहा सगळ्या गोष्टी आमी जे आमचो प्रयत्न चालू आहा की लोकांक बऱ्यापैकी ट्रिटमेंट गावचें बऱ्यापैकी योग्य तरेन गोश्टी फुडें जावंक जाय आनी आमी इनोवेशन्सचो वापर करता की लोकांक ताचो फायदो जावचो पूण दुसऱ्यांचें तुवें म्हाका कितलेंय सांगलें बाबा ह्या पक्षान हें सांगलें त्या पक्षान हांव त्या पक्षाचेर कांयच उलोवपाक ना. The voice for Coin.